RGPचो आनी खूब कमी टायम मेळटा डिमांड्स मांडपाक लागून फक्त 10 मिनटांनी आनी 10 मिनटांनी हे सगळे डिमांड्स मांडूंक जायना कित्याक आमी कट मोशनूय घातला. सो आमकां टायम दिवचो म्हणून मागता स्टार्टिंगूच सांगता कारण एवरी टायम मागीर बेल वाजयता आनी आमकां स्टॉप करपाक सोदता. सो आमकां मातसो टायम दिवचो एज अ थर्ड लार्जस्ट पार्टी गोंयची आनी आमचे जे विशय आसा ते मांडपाक लागून. स्पीकर सर, आमचो जो पयलो ह्या डिमांड आसा तो डिमांड नंबर 19 इंडस्ट्रीज ट्रेड एंड कॉमर्स. ह्या डिमांडान आमी मागता की गोंयान 75% इंडस्ट्रियल जे प्रायवेट सेक्टर जॉब्स आसा तितून पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिनाक रिजर्वेशन दिवचो म्हणून हो आमी एवरी टायम सांगलेलो आसा आनी परतूय सांगता की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन हांकां हांगा जॉब्स मेळची गरज आसा कारण आयज आमचे भुरगे कितलेशे बेकार आसा आनी तुमकां खबर आसा की अनएम्प्लॉयमेंट जो रेशो आसा तो दिसान दीस वाडत आसा आनी हो फुडली जी जनरेशन आसा तांकां खंय ना खंय आमची बेकारी जी वाडत रावतली आनी गोंयकारांक जे काम मेळपाक जाय ते काम मेळची ना. सो ह्यो जितल्यो आमचे इंडस्ट्रियल एरिया आसा तितून पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिनाक रिजर्वेशन मेळपाक जाय आनी आमच्या भुरग्यांक थंय कामाक घेवपाक जाय ही आमची पयली मागणी आसा. तशेंच जेन्ना आमी पळयता उदयमी मित्रा स्कीम म्हणून आसा ती स्कीम अशें सांगता की प्रोवायड हँड होल्डिंग सपोर्ट एंड एसिस्टंट टू पोटेन्शियल फर्स्ट जनरेशन एंटरप्रिनर्स. हे स्किमीक म्हणटा की आमी एंटरप्रिनर्सांक हँड होल्डिंग करपाक जाय म्हणून. मात हे स्किमीन अशें आसा की जे एलोकेशन आसा तें फक्त 1,000 आसा. समज 1,000 आमी एंटरप्रेनराक फुडें काडपाक सोदता एक नेवो कोण तरी उद्योग करपाक लागून फुडें सरता नाल्यार 1,000 कितें जातलें आनी सरकार तांकां कितें बेनिफिट्स प्रोवायड करूंक शकता. सो मागता सरकारा कडेन की हेंच्यांनी फुडाकार घेवचो आनी ही जी स्कीम आसा ताका आनीक बजेट एलोकेशन करचें म्हणून. तशेंच जेन्ना आमी पळयता शेड्यूल कास्ट सब प्लॅन जो शेड्यूल कास्ट सब प्लॅन तितूनय तशें आसा की स्कीम फॉर गोवा शेड्यूल कास्ट एम्प्लॉयमेंट जनरेशन अंडर द स्कीम SC community members can avail max loan of rupees 25 lakh for starting manufacturing activity and 15 lakh for starting service or trading activity at 2% per annum loan. So हांगाय अशें आसा की फक्त 6 लाख एलोकेट केल्या म्हटल्यार सरकार आतां हेंची जी SC आमची कम्युनिटी आसा तेंची फकाणां करपाक सोदता की 6 लाख एलोकेशन केला. लोनाची जी फॅसिलिटी आसा म्हटल्यार कोणूय उद्योग करपाक सोदता ती फॅसिलिटी 25 लाख ते 15 लाख आसा. म्हटल्यार एकट्याक बसून समज 10 लाखाचो बसून लोन घेवन कितें उद्योग करपाक जाय नाल्यार ताका हांगा क्षमताच आसची ना की 10 लाख मेळटले म्हणून 6 लाखाचे भितर बाकीचे खंयचे एका प्रिंटींग जावं आनी कित्याक लागून वयतले ते आमकांय खबर ना. सो हेय स्किमीन खंय ना खंय दखल घेवपाक जाय आनी गेल्या त्या वर्सा ह्या स्किमीन एकूय स्कीम एलोकेट जावंक ना म्हटल्यार एकट्याक बसून स्कीम मेळोंक ना. म्हटल्यार जेन्ना CM म्हणटा की मित्र आसा म्हणून जो स्वयंपूर्ण मित्र पंचायतीन आसा सो हो स्वयंपूर्ण मित्र कितें करता हो क्वेश्चन मार्क जाता. आनी जेन्ना आमी पासून सोदपाक गेले जे शेनवारा दिसा सकाळच्या आदिसान आसता म्हणटा आमच्या खंयच्याच पंचायतीन स्वयंपूर्ण मित्र हो नात. म्हाका खबर ना आयज ते खंय आसा. जेन्ना आमी इन्क्वायर केले 4 वीक 5 वीक नात म्हणटा ते. सो तांकां परत जाग्यार बसोवपाची गरज आसा CMान नाल्यार एवरी टायम अशेंच जातलें की बेश्टी भाशणां दितली मित्र आसा आमी सरकार तुमच्या दारी हें जावपाक जायना तें खरें इम्प्लिमेंट जावपाक जाय आनी खरेंच कामाक लागपाक जाय. तशेंच एंटरप्रिनरशीप डेव्हलपमेंट प्रोग्राम हो एंटरप्रिनरशीप डेव्हलपमेंट प्रोग्रामान ह्या वर्सा फक्त गेल्या त्या वर्सा 6 लाखूच जो आसलो तो बजेट एलोकेट आसलो. ह्या वर्सा 27 लाख एलोकेशन आसा. हो जो एंटरप्रिनरशीप डेव्हलपमेंट प्रोग्राम आसा तो टू गायड द रुरल एंड अर्बन अनएम्प्लॉयड यूथ टुवर्ड्स सेल्फ एम्प्लॉयमेंट. म्हटल्यार जेन्ना आमी म्हणटा की सेल्फ एम्प्लॉयमेंटाक लागून आमच्या भुरग्यांक फुडाकार दिवपाक जाय ही 27 लाखूच आयज ताका एलोकेट केल्या आनी आमच्या गांवांनी आतां 191 जे गांव आसा आमचे विलेज पंचायत आसा ती प्रत्येक गांवांनी भुरगे अनएम्प्लॉयड आसा. सो आयज खूब कमी फंड एलोकेट जाता जे एंटरप्रिनरशीप आमी डेव्हलपमेंट करूं सोदता तितून आयज भुरग्यांक खरेंच प्रोत्साहन दिवपाक जाय की फुडाकार घेवपाक जाय की तेंच्यांनी ह्या उद्योगांत फुडें सरचें म्हणून. तशेंच ट्रेड फेर एक्झिबिशन फॉर हँडीक्राफ्ट एंड MSME हितूनय गेल्या त्या वर्सा 0 म्हटल्यार एकूय रुपया तितून अलॉटमेंट नासलें ना. ह्या वर्सा 50 लाख घातला. सो 50 लाख घातला म्हणटा 50 लाख एलोकेट करून बसून हांव म्हणटा 191 विलेज पंचायत आसा ज्यो 191 विलेज पंचायतींक हें पावतलें
आमचे कितलेशे हँडिक्राफ्ट आसा, मायक्रो स्केल जे बारीकशे युनीट आसा, MSME आमचे युनीट आसा, आयज आमी तांकां प्रोत्साहन दिवपाक जाय, सरकारान तांकां प्रोत्साहन दिवपाक जाय. आमी सरकार म्हणटा खुबशीं भाशणां दिता की MSME वाडोवपाक जाय, हँडिक्राफ्ट वाडोवपाक जाय, पूण 50 लाखान जेन्ना आमी गांवांनी पावपाक जाय ते गांवांनी पावतले काय ना हेजेर विचार जावपाक जाय आनी सरकारान हेजेय एलोकेशन्स वाडोवपाक जाय खंय ना खंय. फुडलो आमचो डिमांड आसा तो डिमांड नंबर 74 वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट. आयज सरकारान एक स्कीम काडल्या रूफ टॉप रेन वॉटर हार्वेस्टिंग स्कीम. आतां आमच्या गोंयांत कितलोसो पावस पडटा, आयज फ्लडिंगूय जाता पावसान, आतां उदक खंय वयतलें. आतां जोशवा बाबांनी सांगलें की उदकाक लागून खंय न्हय सांठोवपाक लागून कितें तरी प्रोसेस जावपाक जाय, जावं स्कीम आसा. आतां ही स्कीम आसा रूफ टॉप रेन वॉटर, म्हटल्यार ही स्कीम नांवाक आसा काय कितें हो क्वेश्चन मार्क जाता. कारण हेका 1 लाख एलोकेट जाल्लो आसा. म्हटल्यार कोणूय समज रूफ टॉप हें करपाक सोदता, रेन वॉटर हार्वेस्टिंग करपाक सोदता, 1 लाखान कितें जातलें, एकट्याचें तरी रूफ टॉपिंग जातलें. म्हटल्यार हेजेरूय सरकारान विचार करपाक जाय आनी हेजी जी एलोकेशन आसा तें वाडोवपाक जाय. फुडें आमी जेन्ना पळयता तेन्ना ह्या WRD डिपार्टमेंटा अंडर एक म्हणटा की फ्लड कंट्रोल्स आसा म्हणून, फ्लड कंट्रोल करता म्हणून. हांव म्हणटा खंय फ्लड कंट्रोल केला. आयज फ्लड कंट्रोल केल्लो WRDन, नाल्यार फ्लड जावपाक पावचे नासलो गोंयांत. सो जेन्ना आमी ताका फ्लड फंड एलोकेट करता, जावं फ्लड कंट्रोलाक लागून स्कीम आसा, थंय खंय ना खंय फ्लड कंट्रोल जावपाक जाय. आयज तो फ्लड वाडत आसा आनी आयज आमची गोंय बुडत आसा. सो हितूनय सरकारान विचार करपाक आनी कामाक लागूंक जाय. अशें न्हू की स्किमी आसा फक्त बुका पुरती जावं हेज्या बजेटा पुरती आसपाक जायना. तशें आमी परत फुडें पळयता आसतना ड्रेनेजाक लागून ड्रेनेजाकूय स्कीम आसा, जितून आमी पळयला आयज तुमी पळयला, सगळ्यांनी पळयला, गोंयकारांनी पळयला की आयज पणजे सारकी आमची जी सिटी आसा ती आयज बुडलेली आसा. ती स्विमींग पूल सिटी कशी जाल्ली आसा. आनी हितून गेले ते वर्सा 22 करोड आहले, 22.50 करोड सँक्शन जाल्ले आनी हे फावट 16.50 करोड. म्हटल्यार जेन्ना आमी सँक्शन करता गेले ते फावटीकून कमी जाला आनी आयज फ्लडींग वाडत आसा आनी ड्रेनेज तश्योच उरतल्यो आनी फाल्यां परत बुडटले. एवरी टायम समज बुडत रावले ना ही स्कीम आसून कितें फायदो. म्हटल्यार हेय स्कीम सारकी चालीक लावपाक जाय आनी चॅक करपाक जाय बाबा खंय ब्लॉकेज जाता, खंय ड्रेनेज फ्लो जावपाक जाय, हें सारकें चॅकींग जावपाक जाय आनी इम्प्लिमेंटेशन सारकें जावपाक जाय. आमच्या आख्ख्या गोंयभरान कितल्योश्यो स्प्रिंग्स आसा, वेल्स आसा, वॉटर बॉडीज आसा, जावं पॉन्ड्स आसा. आयज जेन्ना आमी पळोवंक गेले, हांवें एलक्यू घातलेली तेन्ना पळोवंक गेल्यार आयज स्प्रिंग्स ज्यो आसा त्यो आमच्यो नोटिफाय जाल्ल्यो ना. तश्योच कितल्योश्यो बांयो आसा, एक ट्रेडिशनल वेल्स आसा खुबश्यो, त्योय जावंक ना, थोड्यो जाल्या, सगळ्योच जावंक ना. तशेंच पॉन्ड्स आसा, आमचे हेरिटेज पॉन्ड्स आसा, जशें की आमचे चिंबला एक हेरिटेज पॉन्ड आसा. आयज थंय गणपती विसर्जन तांकां करपाक मेळना, तो आयज नोटिफायड जाल्लो ना. तशेंच आमची नावशी स्प्रिंग आसा तीय नोटिफायड जाल्ली ना आनी थंय कितलीं 100-200 वर्सां जी ट्रायबल जे आमचे आसा थंयच्यान देवस्पण जे जाता थंयच्यान स्टार्ट जाता. म्हटल्यार हे ज्यो आमच्यो ट्रेडिशनल स्प्रिंग्स जावं हेरिटेज सायट्स आसा ह्यो आमच्यो नोटिफायड जावपाक जाय. हांव मागता WRD मिनिस्टरा कडेन की तेंच्यांनी ह्यो जितल्यो स्प्रिंग्स आसा एक प्रॉपर सर्वे जावची, गोंयभरान प्रॉपर सर्वे जावची आनी ह्यो जितल्यो स्प्रिंग्स जावं पॉन्ड्स आसा हे नोटिफायड जावचे जो वॉटर बॉडीज आसा ते. फुडें आमी जेन्ना पळयता डिमांड नंबर 71 कॉर्पोरेशन. आयज खुबश्यो पेंडींग केसीस आसा. म्हटल्यार जे आमी अर्बन कॉपरेटीव बँक्स आसा, म्हटल्यार म्हापसा अर्बन, फॉर एग्जाम्पल म्हापसा अर्बन कॉपरेटीव बँक, आयज कितलेशे जाण डेपोजिटर्स जेंच्यांनी डेपोजीट केल्ले पयशे आयज तेंचे पयशे पेंडींग आसा. सरकारान हेजी दखल घेवची. हेजे पयलीं सरकारान सांगलेलें की आमी दखल घेवन कितें ना कितें उपाय काडटले म्हणून, मात आजून पर्यंत तें जाल्लें ना. आयज म्हाज्या फुड्यानूय खूब जाण येता, तेवूय सांगता की ह्या बँकींनी अशें प्रॉब्लेम जाल्लो आसा, आजून पासून तांकां पयशे मेळिल्ले ना. सो अश्यो खंयच्योय बँकी आसा जे आयज डेपोजिटरांचे पयशे खंय ना खंय ब्लॉक जावन उरलेले आसा, हेजेर दखल घेवपाक जाय सरकारान. फुडें जेन्ना आमी पळयता आयज खुबशे बिल्डिंग्यो येता, बिल्डर्स बिल्डिंग्यो बांदता, पण जेन्ना सोसायटी रेजिस्टर करपाच्या टायमार बिल्डर नाच जाता. आयज हेय सोसायटी जे रेजिस्ट्रेशन आसा तेय बिल्डराच्या अंडर दिवपाक जाय, नाल्यार सोसायटी रेजिस्टर करून घेवपाक जाय. जितून ज्यो सोसायटीच्यो फॅसिलिटीज आसा त्यो थंय मेळपाक जाय, ते बिल्डिंगेनी मेळपाक जाय. तशेंच जेन्ना आमी कॉपरेटीव हावजींग सोसायटीज म्हणटा ते आयज खुबशे जाण अशें करपाक लागल्या की तेंचे जे बाय लॉज आसा ते निग्लेक्ट करपाक लागले आनी ते बाय लॉज आसा ते मेंटेन करिना. सो हे बाय लॉज आसा तेवूय मेंटेन करपाक जाय. फुडें आमी वयता आसतना डिमांड नंबर 31 पंचायत. हो सामको इम्पॉर्टंट विशय आसा आनी जेन्ना आमी पंचायत इलेक्शनाक वयता तेन्ना आनीक इम्पॉर्टंट आसा.
जेन्ना आमी गोंयांत पळयता की पंचायत आजून पासून ज्यो पंचायत बॉडीज आसा त्यो डिसेंट्रलायज जाल्ल्यो ना. आख्खे गोंयभरान आख्खे इंडियेन ज्यो पंचायत बॉडी आसा त्यो डिसेंट्रलायज जाल्ल्यो आसा म्हटल्यार तांकां एम्पावर्ड केल्ले आसा. आयज गोंयची ज्यो पंचायती आसा विलेज पंचायती 191 विलेज पंचायती आसा त्यो एम्पावर्ड जाल्ल्यो ना. कित्याक जाल्ल्यो ना? हेजो कारण कितें आसा? हेजो कारण एकूच आसा, तो म्हणजे जे 73rd अमेंडमेंट जे एक्ट हाडपाक जाय आसले ते आजून पर्यंत गोंय सरकारान हाडलेले ना. इतल्यो स्टेटी आख्खे इंडियन स्टेटी आसा, आख्खे स्टेटींनी हाडले. फक्त गोंय एकूच स्टेट आसा, ते स्टेटीन आजून पर्यंत 73rd अमेंडमेंट हाडलेले ना. म्हटल्यार ज्यो पंचायती आसा तांकां आयज कंट्रोलान आपणाचें दवरूंक सोदता काय कितें सरकार? आयज तांकां पावर दिवपाक जाय, आयज तांकां घट करपाक जाय, आयज ते थ्री लेयराचे जी हें आसा तितून येवपाक जाय. आयज सगळे सरकार मेंटेन करपाक सोदता काय कितें? फाल्यां सरकार म्हणटलो की आमची एक ल्हान स्टेट म्हणून. ल्हान स्टेट तशीच सिक्किमूय आसा, सिक्किमानूय ऑलरेडी केल्ले आसा 73rd अमेंडमेंट. आतां हांव मुद्दमून सांगूंक सोदता, इम्प्लिमेंटेशन ऑफ 73rd अमेंडमेंट एक्ट. द एक्ट वॉज पास्ड इन बोथ हावजीस एंड एंटर्ड इंटू फोर्स फ्रॉम 24 एप्रील 1993. म्हटल्यार 93च्यान, म्हटल्यार आतां 30 वर्सां जायत येयली, आजून पर्यंत इम्प्लिमेंट केल्लें ना. This act added a new chapter into the constitution called Part 9, the Panchayats. हेजे बेनिफिट्स आता फुडें सांगता. This act made the Panchayat Raj institution in the country constitutional bodies. Under Article 243B, it has become compulsory for every state to establish Panchayat in their territories. Article 243G makes it mandatory for the state governments to devolve powers, responsibility and authority to the panchayats. म्हटल्यार ऑलरेडी हें सांगलेलें आसा की एवरी स्टेटीन ते इम्प्लिमेंट करपाक जाय. व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा स्पिकर सर, गरजेचो विशय आसा. आनी हो विशय खरें म्हटल्यार जावपाक जाल्लो 30 वर्सां जालीं. आयज सेंटराकूय बीजेपी सरकार आसा, गोंयानूय बीजेपी सरकार आसा. मात म्हाका खबर ना कित्याक लागून जायना तें. फुडें सांगता, पासिंग ऑफ 73rd अमेंडमेंट हॅज improved local self government in the country. म्हटल्यार पास केलो जाल्यार जे लोकल सेल्फ गव्हर्निंग बॉडी आसा, म्हटल्यार आमची पंचायत आसा, तांकां पावर्स मेळटले. आयज सरकाराक तांकां पावर दिवपाचें ना. हें सिद्ध जाता कारण आयज 10 वर्सां जाले बीजेपीचें सरकार आसा, तरी पूण हे पावर्स आजून पर्यंत मेळिल्ले ना आमच्या पंचायतीक. फुडें जेन्ना आमी म्हणटा हे पावर कित्याक लागून उरल्या, हांव डिमांड करता ऑन द फ्लोर ऑफ हावस की जाता तितल्या बेगान हे 73rd अमेंडमेंट 74th अमेंडमेंट हाडचे सरकारान. हें हाडपाक गरजूच आसा. आयज समज हें अमेंडमेंट येयना नाल्यार आमच्यो पंचायती तश्योच उरतल्यो आनी आमच्यो पंचायती थंयच उरतल्यो. आयज तितून कितलेशे रायट्स आसा, म्हटल्यार कितलेशे आमकां मेळटले. 29 सब्जेक्ट्स आसा तितून. म्हटल्यार आमकां हेल्थान फेसिलिटी मेळटली, आमकां एग्रीकल्चरान फेसिलिटी मेळटली, आमकां रुरल सेक्टरान फेसिलिटी मेळटली, सगळ्या सेक्टरान एंटरप्रिनरशिपान फेसिलिटी मेळटली. म्हटल्यार आयज तो फंड खंय ना खंय एलोकेट जावपाचो, तो थंयच उरला, सेंटराकूच उरला. म्हटल्यार हें खंय ना खंय जावपाक जाय. फुडें आमी जेन्ना म्हणटा, जेन्ना पंचायतीचे आमचे पंच आसा, सरपंच आसा, आयज पंच आनी सरपंचांक हॉनररी हें येता, पेमेंट येना, म्हणजे सॅलरी ना. आयज खंय ना खंय तांकां सॅलरी दिवपाची गरज आसा. ते आयज समज सेल्फ सर्वीस करूंक सोदता जावं कितें करूंक सोदता, तांकां खंय ना खंय प्रोत्साहन मेळपाक जाय, तांकां खंय ना खंय पेमेंट मेळपाक जाय. जसो आमदारांक मेळटा तसो तांकांय बरी सॅलरी मेळपाक जाय, जे करून ते गांवाची उदरगत करपाक पावतले. आयज तांकां सरकारान पेमेंटाची फेसिलिटी करपाक जाय. जो सॅलरी आसा तो सॅलरी स्ट्रक्चर हें करपाक जाय. ग्रामसभा ज्यो आसा आमच्यो, आयज त्यो ग्रामसभा टायम टू टायम जायना. हांव सरकाराक सांगपाक सोदता, एवरी टायम आमकां दखल घेवची पडटा, आमकां सांगचें पडटा. 3 म्हयन्यांनी जावं 4 म्हयन्या भितर ग्रामसभा जावपाक जाय. त्यो ग्रामसभा टायम टू टायम जायना. ह्यो टायम टू टायम बेजीस, रेग्युलर बेजिसाचेर जावपाक जाय. आनी जो लोकलांचो रायट आसा, ग्रामस्थांचो रायट आसा, तो रायट. म्हाका 2 मिनटां दी, 2 मिनटां. म्हाजो लास्ट डिमांड एक उरला. आयज कितलीशी इनलिगल स्ट्रक्चर येता मायग्रंट्सांची आनी बांदीत आसा. आयज तांकां कशें परमिशन दिता, कितें दिता आमकां खबर ना. पंचायतीन दखल घेवपाची गरज आसा, पंचायत मिनिस्ट्रीन दखल घेवपाची गरज आसा आनी हेंचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाची गरज आसा. म्हाजो लास्ट जो डिमांड आसा तो म्हणजे डिमांड नंबर 13, ट्रान्सपोर्ट. जेन्ना आमी पळयता आयज बसी खंय खंय मोडत आसा, चालूच आसा. आयज खरेंच
गोंयांत बसींची गरज आसा, खुबश्यो बसी जाय, पब्लीक ट्रान्सपोर्टाक जाय, जावं आमच्या बायलांक लागून स्पेशल बसीस प्रोवायड करपाक जाय, जावं आमच्या भुरग्यांक स्कुलाचे भुरगे आसा तांकां स्पेशल बसी प्रोवायड करपाक जाय. आमी जेन्ना कदंबा ट्रान्सपोर्टाच्या चेअरमॅना कडेन गेले तेन्ना तेंच्यांनी सांगलें की आयज बसी ना म्हणून, आनी हांव मागणी करता की मिनी बसीस हाडच्यो म्हणून गोंय राज्याक लागून आनी आमच्या जे भुरग्यांक लागून, आनी ह्यो सगल्यांक वर्किंग क्लास जावं स्कूल जे एड्युकेशन क्लास आसा तांकांय प्रोवायड जावपाक जाय. तशेंच जे रुरल विलेजीस आसा तेंची कनेक्टिविटी इम्प्रूव करपाक जाय. आयज खुबशे विलेजींनी बसी पावना, थंय बसी पावपाक जाय. फुडें आमी जेन्ना पळयता आमची जी सानांद्र मतदारसंघान 2 आमचे रूट आसा, जे रूट आयज बसीची खुबशी गरज आसा, तो म्हणजे पालेम कुर्का बाटीम जो रूट आसा, बारीक रूट आसा, त्या रुटांच्यान मिनी बस दिवची म्हणून मागता. तशेंच आमचे पणजी पिलार ओल्ड गोवा रूट, ह्या रुटार आयज खूब प्रॉब्लेम जाता कारण त्या रुटार बसीच ना. सो एकूच कितें बस आसा आनी टायम टू टायम रावचें पडटा. सो हांव मागणी करता की हांगाय बस प्रोवायड करची. तशेंच इंट्रोडक्शन ऑफ ई स्टेशन, म्हटल्यार ई स्टेशन जी बस स्टॉप आसा ती जावची म्हणून मागता. जावं ई रिक्षाजूय हाडपाची हेच्या फुडें, ही मागणी करता. रेग्युलायझेशन ऑफ डेली वेज स्टाफ, आयज कदंबान खुबशे डेली वेज स्टाफ आसा तांकांय रेग्युलायज करपाक जाय, आनी खंय ना खंय ते बरें काम करतात तांकां रेग्युलायज करपाक जाय. आनीक स्टाफूय जाय. म्हाका जेन्ना GSID आमचो कदंबा ट्रान्सपोर्टाचो जो चेअरमॅन आसा तेंच्यांनी सांगलें की रिक्वायरमेंट आसा म्हणून, आतां कोड लागला आसतलो ताका लागून एकांचे फुडें धुकलेलें आसतलें. अपॉइंटमेंट ऑफ होल टायम कंपनी सेक्रेटरी, लास्ट एकूच पॉयंट उरला व्हेरी इम्पॉर्टंट कदंबा ट्रान्सपोर्टाक लागून. अपॉइंटमेंट ऑफ होल टायम कंपनी सेक्रेटरी इन कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन. आयज कदंबा ट्रान्सपोर्टा कडेन एक कंपनी सेक्रेटरी ना, आनी ताका लागून आयज एवरी टायम आमी दाखयता तेन्ना लॉसान दाखयता. This appointment is required in order to advance the board on all compliances required under different laws. आणि हो जो आसा तो गव्हर्मेंटाचो रिपोर्ट सांगता द एम्प्लॉयमेंट इज मॅन्डेटरी एज पर द कंपनी एक्ट अँड द कॉर्पोरेशन इज इन नॉन कॉम्प्लायन्स. म्हटल्यार आजून पर्यंत जे कॉर्पोरेशनान कॉम्प्लायन्स केल्लो ना, म्हटल्यार मागता की हे जाता तितले बेगीन करचे. आनी आमचे भुरगे आसा, आमचे भुरगेय शिकलेले आसा, जे CS केल्ले आसा तांकां एम्प्लॉयड करचे आनी तांकां हांगा घालचे, जे करून जो कदंबाचो लॉस आसा तो खंय ना खंय भरपाई करूं शकतले आनी आमी फुडाकार व्हरूंक शकतले. लास्ट एकूच पॉयंट उरला तो म्हणजे आमचो टॅक्सी भावांचो. आयज आमी पळयता ओला उबर हाडपाचे जो मिनिस्टर सांगता, ओला उबर हाडपाचे मिनिस्टर सांगता, आयज स्टडी करपाची गरज आसा मिनिस्टरांनी की हे ओला उबर जो हाडटा तो लॉसान आसा काय बरो आसा काय म्हणून. काय परत आमी पयशे घालता, चडशे कलिगांनी सांगला परत आमी पयशे घालतले, परत तेंच जातलें आनी परत आमी लॉसान वयतले. म्हटल्यार जो टॅक्स पेयराचो मनी आसा तो परत खंय ना खंय वेस्ट जातलो. टॅक्सी एग्रिगेटर हाडलो तोय सेम जालें, आतां परत ॲप हाडपाक सोदता सेम जालें, गोवा मायल्स हाडले सेम जालें. म्हटल्यार सरकाराचो पयसो आयज खंय ना खंय वेस्टाक वयता. हें जावपाक जायना. आनी जो ओला उबर आयज कितलेशे व्हिडिओ येता ओला उबराचे लॉसान गेल्ले आसा म्हणून, हें स्क्रॅप जावपाक जाय, हें येवपाक जायना गोंयांत. आयज सरकारान एकूच मिनीट दी, सरकारान स्टडी करपाक जाय, सरकारान हेंचे कडेन बसका घेवपाक जाय. आनी अशें न्हू की हे लिडर जे टॅक्सीचे लिडर आसा तेंचे कडेन न्हू, आयज सादारण जो टॅक्सीकार आसा आयज कितलेशे तेंचेर टिका जाता की ते माफिया जाल्ले आसा, गुंडा जाल्ले आसा म्हणून. आयज तेंचेर घालता की टॅक्सी माफिया जाल्ले आसा म्हणून. हे टॅक्सी माफिया जाल्ले ना, आयज टॅक्सीकार ऑनस्ट आसा. आयज तेंचे लिडर जाल्ले आसतले जावं झगडे करता आसतले, बट सगळ्यात न्हू आयज थंय गरज आसा की आमचे जे लोकल टॅक्सीकार तांकां एक ऑनेस्टी आसा आनी ते इतली वर्सां तेंच्यांनी जे काम केल्लें आसा 60 वर्सां तेच्याकून कितलींशीं वर्सां जालीं ते काम करता आनी स्वाभिमानान काम करता. आयज तांकां रिस्पेक्ट दिवपाक सोडून आयज खंय ना खंय तेंचेर टिका जाता. हें जावपाक जायना आनी आमचे जे टॅक्सीकारांक एक मान मेळपाक जाय. आयज हॉस्पिटॅलिटी आयज ते दिता, आयज ऑनेस्टी आसा तेंची. आयज कितें समज कोणाची पर्स उरली, मोबायल काडून दिता. सो मागता की हे जे आसा ते तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन हे आमचे टॅक्सीकार आसा इंडिव्हिज्युअल टॅक्सीकारां कडेन मिटींग घेवपाक जाय मिनिस्टरान आनी तांकां मेळपाक जाय. प्रत्येक जाणांचे कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय. 6 म्हयने लागून 1 वर्स लागून, मात तांकां कॉन्फिडन्स घेतल्या शिवाय फुडलो कांयच प्रोसिजर करचो न्हू. आनी एक इम्पॉर्टंट म्हणजे एक टॅक्सी पॉलिसी हाडची जी टॅक्सीक लागून इम्प्लिमेंट जातली आनी ती बरे भशेन जातली आनी लोकांचे जो हित आसा तें मांडून करूंक शकतले. तुम्ही आता कितलेच पाटी ताका पुरो म्हटला आनी तो बंद जायना स्पिकर सर. म्हाका कांय ना स्पिकर सर, 18 जाण उरल्या उलोवपाचे आनीक. सो स्पिकर सर खंय तरी तुजे मान दवरपाक जाय स्पिकर सर. तुम्ही 2 मिनटां